मोगाच्यानो 2 हप्त्या पहिले शुक्रारच्या विनवण्याच्या मागण्याक आयिल्ली एक बहीण आयिल्ले बरीच म्हणजे लागी म्हणा लागले बहिणीच्या घरा गेल्ल्या वेळार 11:30 वरार तिका आमचे कार्य जिविताची जर कार्य तिच्या बहिणीच्या घरा पळोवंक जाय आसलें आनी तक्षणा बहिणीच्या घोवा कडेन तिणें म्हळें की तिके टीव्ही ऑन कर बिग जे म्हाका पळोवंक जाय म्हणटना तो म्हणालो खंय गेल्यार तूं पद जेरी सोडिनाय गी म्हणालो ताका तिणें म्हळें हांव फादर जेरीक पळोवंक चॅनल पळयना जेजूचे उतार आयकूंक हांव चॅनल पळयता म्हणाली ताका तो म्हणालो हरियपटी टेन्स पळयचे गी हरियपटी टेन्स पळयचे गी दुसरें पळयल्यार जायना गी एक दीस चुकल्यार कितें जाता म्हणल्याक ती म्हणाली म्हाका म्हजो आत्मा बचाव जाय म्हजी कूड न्ही म्हाका म्हजो आत्मा बचाव करूंक जाय देखून देवाचे उतार आयकूंक जाय म्हाका आनी कितले हांव आयकता तितले हांव जेजू वळखता आनी जेजूक हांव लागीं सरता म्हणाली ती बहीण तिणेंच दिल्ली साक्षी भावा भयणीन आमी पळयता ह्या संवसारांत जायतो लोक कोणा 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 सो पटलाव करची येता थोडे एका पोंगडांत आसा म्हणटात आनी थोडे एका राजकीयांत आसा म्हणटात आनी कोडे खंयच्या संघांत आसा म्हणटात आनी कोडे ताचे पटलावदार ताचे शिस ताचे खातीर हाचे खातीर हांचे खातीर वावुरता म्हणटात आनी जायते पटी तुमी विचारलें आसा तुका खंयची पार्ट जाय तूं खंयच्या पक्षेचो सबार पटी उलयतना आमी म्हणा न्ही गी हांव त्या पार्टीचो हांव ह्या पार्टीचो हांव ह्या पक्षेचो हांव त्या पक्षेचो आमी पळयता सगळ्या संवसारांत पक्षा म्हणून पंगड म्हणून पार्टी म्हणून आज एका धोरणाचें आमी अवलंबन करन आसा एका धोरणाचें आयडियोलॉजी म्हणटा आमी वी आर फॉलोईंग सम आयडियोलॉजीज वी आर फॉलोईंग सम फिलॉसॉफीज थोडी धोरणां या थोडी आमी कितें म्हणटा तत्वां आमकां जाय जाल्लीं आमी स्विकार करून ताचो पाटलाव करन आसा तुमकां आनी एक दाखलो दिता कालच एकली भयण आयली आनी म्हणाली एकलो मनियारी म्हणटालो मागण्या गेल्ल्यांक देवाचे उतार आयकूंक गेल्ल्यांक तुमी जेजूचे कुडके केल्यात तुमी जेजूक बेसांग केला म्हणालो ताका ही बहीण म्हणाली आमी जेजूक बेसांग करूं ना तूं तशें उलोवन ताका बेसांग करताय ताका कुडके करताय म्हणाली आमी जेजूचो मोग करता जेजूचो पाटलाव करता आमी जेजूची शिकोवण आयकून जेजूक आमी स्विकार करता आमी जेजूक विंगड करिना आमी जेजूक पयस करिना बदलाक आमी जेजूक लागीं सरता आनी जेजू आमकां लागीं सरता म्हणाली तशें म्हणटा आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता एका घरा आवय आसा बापूय आसा पूत आसा ते गंत आसात आनी तेगाय सांगता म्हणून मागणी करतना पयलें अवकाश बापायक ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे ताणें चिंतल्या प्रमाणे मागण्या करूं मागीर अवकाश बायलेक आवयक तिका जाय जाल्ल्या प्रमाणे मागण्या करूं आनी तिसरो अवकाश पुताक ताका जाय जाल्यार बरी मागण्या करूं हांवें म्हळें विचारलें ह्या भावाक तशें कित्याक ना फादर म्हजो डॅडी त्या पोंगडांत सरवाला म्हजी मम्मी ह्या पोंगडांत सरवाल्या आनी हांव आनी खंयच्या पोंगडांत सरवाला अरे बाबा तुमी पोंगडांचो पटलाव करतात गी तुमी पक्षाचो पटलाव करतात गी या तुमी जेजूचो पटलाव करतात जेजून म्हळा खंयसर दोग येत एक म्हज्या नांवां सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणून वय म्हणांग ना मातेवाच्या वांजेलांत 18 वस्वर 20 वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 20 सारकें आयका खंयसर दोग यात एक म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात देखून कोणी भाव या भयणी खंयच्याय घरा या खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय हॉलांत सांगाता मेळ्ळ्यार पयलें तुमकांच तुमी विचारा हे भाव ह्यो भयणी कोणाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यांत जर तर
जेजूच्या नावान ते सांगाता मेळोनात आनी तुजो भावार्थ थंय गेल्यार कित्याक ती जेजूच्या नावान सांगाता मेळोनात म्हूण तुका भक्ता वचनाका. पूण देवाचें उतर कितें सांगता आयका. जंय दोग वा तेग मुझे नावी सांगाता मेळटात, दोग या तेग म्हज्या नावी सांगाता मेळटात, थंय हांव आसा तांचे मदगत. पळया न्ही. तरी आमी घरान मागतना सांगता, या वाड्यान मागतना सांगता, या पिरगेच्यान मागतना सांगता, या खंय सकट पिरगेचे सांगता म्हळ्यार हॉलान मागतना सांगता, या सकट एका रितीन मेळोन सांगता मागतना कोण आसा थंय. आमी कोणाच्या नांवान एकवट जोडटा. धर्माच्या नांवान गी, जातीच्या नांवान गी, भाशेच्या नांवान गी, या संस्कृतीच्या नांवान गी, या ग्रेस्त मात्र गी, या दुबळे मात्र गी, या शिकपी मात्र गी, या दादले मात्र गी, या स्त्रियो मात्र गी. सांगा कोणाच्या नावी आमी सांगता मेळटा. जात कात धर्म आनी काय भास ऊस या कीळ आनी कितें ग्रेस्त दुबळ मुळ लेखी नासतना कोणाच्या नांवान. पळया न्ही भाव भयण. तरी आमी जेजूच्या नांवान सांगता मेळटा. पूण ह्या घरा हांवें सांगलें तुमकां दाखलो, बापायक एका रितीचे मागणे आनी आवयक आनी एका रितीचे मागणे आनी पुताक आनी एका रितीचे मागणे. कित्याक बापोय त्या पंगडा सरवाला आनी आवय आनी खंयच्या पंगडा सरवाल्या, पूत आनी खंयच्या पंगडात. पळया न्ही गे. देखून सास तुमकां देवाच्या उतरां मुखांतर भाव भयणीनो हांव तुमकां हें सत्य दाखोवन दिता. जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करा. हा जेजू तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक म्हणटा म्हजो पाटलाव कर. तुम्ही हांगा आसले सरकेन जाणा जाया. देवाचे उतर आयकूनचे तुम्ही सरकेन जाणा जाया. आमी कोण आसो पाटलाव करीत जाय. कोण आसो धर्मासो गी, जातीसो गी, एका भाशेसो गी, एका पंगडासो गी, एका मुखेल्यासो गी, कोण आसो जेजूचो पाटलाव करू. म्हजो पाटलाव कर म्हणटा जेजू. फॉलो मी. देखून आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत आवास्वार 4 ओळ 18 ते 22 पर्यंत. माथेवाच्या वांजेलांत आवास्वार 4 ओळ 18 ते 22 पर्यंत. सतत हांव तुमकां सांगता. माथेवाच्या वांजेलांत आवास्वार 4 ओळ 18 ते. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 18 अँड द फॉलोइंग. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना, जेजू एक दीस गलिलियाच्या सरोवराच्या देगेर तावन पाशार जात आसतना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक, दोगां भावांक पेद्रूक आनी ताच्या भावाक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. जेजून देखलें. सरोवरांत ते जाळ उडयतले. त्या सरोवरांत गलिलियाच्या सरोवरांत ते जाळ उडयतले. कित्याक ते पागी जावन आसले. ते मास्टली पागतले. आनी ताणें तांकां म्हळें, आनी जेजून तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान. जेजून तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. जेजून तांकां नांवान आपयलें. पेद्रू, सिमांव आनी आंद्रे, येया तुमी म्हज्या फाटल्यान, हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडन ते ताच्या फाटल्यान गेले. तांची ती कितें म्हणटा आमी व्याप्त या तांचें काम सोडून वृत्ती सोडून जेजूच्या फाटल्यान ते गेले. थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबा. परत्यान जेजू मुखार वेताना आनी 2 जाण थंयसर ताका दिसले. जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एका मच्छवार ते. बापाय सांगता ते एका मच्छवार आसले. बापाय सांगता एका दोणीर आपली जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणच मस्व आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. हे दोघी तांची वृत्ती सोडटात, तांचे सदांचे काम सोडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. जेजू फाटल्यान ते गेले. जेजू सुद्दांनी पाटलाव केलो. भावा भयणीनो, बापायक सांडून तांचे सदांचे काम वृत्ती म्हळ्यार जाळां घालून मासली पाकचें तें काम सोडून जेजू सुद्दांनी पाटलाव केलो. देखून आज जेजू न्हू तुका विसरून काडला तर ताजो पाटलाव करूं. तूं आज जेजूक वळखताय, जेजूक तुजो सोडवण धर्म स्वीकार करताय, तर तुवें आनी हांवें ताजो पाटलाव करीत.
आणि ताजो पाटलाव करताना कोणी तुका आडयला तर खंयची जात कात खंयचो धर्म खंयचे खानून खंयचे नियम तुका आडयला तुकाच तूं विचार तूं कोणाचो पाटलाव करताय. आमचोच भाव शहरात तुम्ही जाणा ताणें तांकां साक्ष दिल्ली. तांची वृत्ती जावन आसली जवळे गारते. सुमार 70 वर्सांनी चड तांकां जवळ्याचे शॉप आसलें थंय. पूण देवाच्या कामाक जेतना ताका जेजून विंचून काडलो आपयलो ताका बगलें ताच्या बापायक बगलें ते संवसारीक काम करना आमी देवाचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. देखून आयल्या वार्तांनी दिल्ली साक्ष तुमी आयकल्या. ते जवळ्याचे शॉप तांच्या परंपरा तावन तांच्या आजा तावन पंजा तावन आयिल्ले देवान आयिल्ले ते तांणी विकून आतां हांव बापूय आनी पूत दोगी तांकां आसतानी देवा समर्पण जाला जेजूचो पाटलाव करून. देखून जेतना जेजूची तुका वळख जाता जेतना तूं आनी हांव आमी जेजूक पाटलाव करूंक आशेता भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणटा सांडा संवसार सांडा. आतां मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें जायतें आयकूंक मेळटलें. परत आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 8 वावस्वर 18 तावन 22 वळ. माथेवाच्या वांजेलांत आवास्वर 8 18 तावन 22 पर्यंत. आपल्या भोंवतणी वेडो घाल्ल्या लोकांच्या जमे पळोवन जेजून सरोवराच्या पेले तडीक वचूंक फरमायले. तेदमा एक शास्त्री फुडें सरून एक शास्त्री ह्या संवसारांत शास्त्री म्हळ्यार शिकुल्लो मनीस जाणटो जानवाय जोडलो मनीस एक शास्त्री ताजे सरशी येवन म्हणालो जेजू लेगी म्हणालो मेस्त्री तूं वेताय थंय हांवी तुजो पाटलाव करीत एकलो शास्त्री कितें म्हणटा मेस्त्री हांवूय तुज्या पाटल्यान येता खंयसर तूं येताय तुजो पाटलाव करून हांवूय येता म्हणालो. तेदा जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिली कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. कोल्यांक माटी सुकण्यांक गोंटेर पूण मनशा पुताक मातेन तेंकूंक सयत सुवात ना. ताच्या तशें म्हणटाना अशें म्हणटाना एकलो कितें म्हणटा शिसा मदलो एकलो म्हणालो आनी एकलो म्हणालो सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पुणी म्हाका जबाबदारी आसात. म्हज्या बापायची जतन करूंक आसा म्हज्या आवयची म्हाका जतन करूंक आसा. पयले हांव तांकां मातयेक पायता. आनी पूण जेजून ताका जाप दिली तूं म्हजो पाटलाव कर मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. पूण जेजू म्हणटा साबार फावटी भाव भयणीन म्हाका जायत्यांनी सांगला ना फादर म्हजी म्हातारी आवय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना फादर. म्हजो म्हातारो बापूय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना फादर. 4 दिसां पयलें तेकली बहीण हांगा तावन आमच्या कोड्याल तावन तिणें फोन केलो फादर तुमी मागल्या पुरो फादर म्हाका येवंक जायना फादर कित्याक म्हजी आवय आसा म्हजो बापूय आसा ती दोगांय घरा आसात म्हाका येवंक जायना फादर. हांवें सांगलें तुज्या आवयची बापायची प्राय कितली 60 आनी कितले 65 कितें म्हणाली. हांवें सांगलें तूं म्हणटा म्हज्या सांगता म्हजो बापूय आसा 86 वर्सांचो आनी तो आनी हांव आमी दोगूच आसा. जाल्यार ताका सांबाळून सगळीं कामां करूंक आसात. म्हाका रेती दिवचे मात्र न्ही कावन्सिलींग करचें मात्र न्ही मागणें चलोवन व्हरचें मात्र न्ही सगळो टीव्ही प्रोग्राम आमी तयार करूंक आसा सगळीं कामां करूंक आसा. हय सकाळ सांज आसा जाल्यार आमच्या बापायची आमी सेवा करणी आसा ताका कितें जाय आसा तें दिवनी आसा आनी देवाच्या सेवेंत आमी सकाळ सांज पर्यंत काम करना आसा. आमकां कांय उणेपण दिसना. देखून भाव भयणीनो आमी जर तर कारणां दिता ना तुजो पाटलाव करूंक आतां म्हजी पळाय न्ही आतां हांव तरणाटो म्हाका ताज्या सांगाता वचूंक आसा हाज्या सांगाता वचूंक आसा म्हाका हें करूंक आसा तें करूंक आसा न्ही गे. हो म्हणटा न्ही गे म्हज्या बापायक पयले वचून मातयेक पावंक पुणी म्हाका सोड उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा. पूण जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लस मातयेक पावोवन दी. मेल्लस म्हळ्यार साबार जाणांक हें कळीत ना. मेल्ल्यांक मेल्लस कशें मातये पायतात. कोण मेल्या त्या संवसाराक ह्या कोण कुडीन मेल्यात तांच्या कुडीन जीव ना तांकां पळय कोण आत्म्यान मेल्यात ते वचून पावोवन दी. तेंकां तांचें पुरचें काम. 2 दिसां पयलीं एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो फादर आमच्या लोकांक आनी समजोनी ना फादर आज थंय हांगासर खंय मागणें जाता थंय धांवतात फादर खंयसर कोण देवाचे उतार दिता थंय धांवतात फादर
ताका हो म्हणालो मेल्ल्या उपरांत तांकां सिमिस्त्र आसा गी फादर. ओ भाव म्हजे कडेन म्हणटा मेल्ल्या उपरांत तांकां सिमिस्त्र आसा गी. अय्यो बाबा तुका सिमिस्त्रीत व्हडलें म्हण दिसता बाबा, पण त्या मेल्ल्या मनशाची माती कूड मातयेक गेल्यार ताजो आत्मो येता म्हणलें तुका मतींत आसा गी. मागीर ताणें थोडे दाखले दिले. ते विमानांत उलपोवन मेली तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. दर्यांत बुडोवन मेल्ले तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितले जाणी एकसुरे तांच्या तांच्या घरांनी पडोवन मेले, कोणाकच खबर ना मेल्यात म्हणून. दीस जावन घाण जावन कुसोवन गेले तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक की मनजातीन ग्रासून केले सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक दर्यांत व्हडल्या व्हडल्या माश्यांनी गिळण काबार केले तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. देखून भाव भयणीनो जेजू म्हणटा मेलेल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत. तूं म्हजो पाटलाव कर. वाच ती वळ, वाच 22वी वळ. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर. तूं म्हजो पाटलाव कर. मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. तूं म्हजो पाटलाव कर. आज भाव भयणीनो जेजूचो पाटलाव करचे आमी आमच्यो संवसारीक राटावळी चिंताव न्ही. म्हजी ही जबाबदारी ती जबाबदारी म्हूण चिंताव. एक बट एका भावान म्हाका बेंगलोरतान सांगलें ना फादर म्हाका येवंक जाय रित्रे येवंक जाय फादर. कित्याक तुमी बेंगलोर रित्रे दिता साबारपटी हांव रित्रेक आयलां, पूण थंय म्हाका येवन 5 दीस रित्रे करूंक जाय फादर. तरी ये सायबा ये. ताका तो म्हणालो ना फादर घरा पेटो आसा, तो पेटो आसा पर्यंत म्हाका रित्रे येवंक जायना. पेद्रून म्हण येता आसलें म्हाका म्हजो मासो आसा, म्हजी दोण आसा, म्हजी माश्ली पक्षी झाडां आसात. ह्या जाकोबान आनी जुवान म्हण येताय देबे देव आमचो बापूय आनी कितें जीव आसा, ताका माश्ली पगूंक आनी कोणी नात. जेजू म्हणटा ना तूं म्हजो पाटलाव कर. देखून आज भावा भयणीनो जेजू कितेंय तुजें काम जावन दी, कसली तुजी एक वृत्ती या, तुजी कितें म्हणटात परंपरा जावन दी. जेजू कितें म्हणटा उठ म्हजो पाटलाव कर. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेला 9वा वसर आनी 9वी वळ, मॅथ्यू चॅप्टर 9 and verse 9. परत्यान जेजू अनेकल्याक आपयता. पळय आनी कितें म्हणटा मातेवाच्या वांजेला 9वा वसर आनी 9वी वळ. थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. सुंका काट्यार बसून लेख घेता, लेख बरयता, सूंक वसूल करता. मातेवाक लेवीक ताणें पळयलो. जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या पाटल्यान. तूं म्हज्या पाटल्यान ये, तें काम सोड. माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो. मातेव ताच्या पाटल्यान गेलो. ताचें काम सोडटा, सूंक वसूल करचें काम सोडटा, लेखपाक दवरचें बरोवचें सोडटा आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. मुखार उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू ताच्या शिसांसवे पंक्तीर बसले. हे फारीचेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लेगीत ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक. पळयानी ताका आपयलें मात्र न्ही, ताका आपयलें आनी ताच्या सांगता घराक गेलो आनी ताच्या सांगता बसलो जेवणा बसलो. पण हेर कितें म्हणटात वो जेजू तो दुसरो, ताका सुंकागारा सांगता पातक्या सांगता बसोंक ना, ताका जेवंक ना, ताका खावंक ना, ताका पियोंक ना, ताणें उपाशी रावंक आसा. पण जेजू कितें म्हणटा जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वैसाची गरज ना. भलायकी असलेल्यांक वैसाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. मुखार वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयल्या पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. पळयांनी जेजू आपयता ताचो पाटलाव करूंक भाव भयणीन तुका आनी म्हाका, आनी ताचो पाटलाव करूंक आपयताना तो पळय हर एक तरेच्या मनशाक आपयता. माश्ली पागतल्या पेद्रूक सिमांक, ताच्या बाबा आंद्रेक, परतून माश्ली पागतल्या जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुवांक, सूंक वसूल करतल्या हांगा मातेवाक लेवीक आपोवनच आसा. देखून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी कुशी व्हरतांक जाल्यार भाव भयणीनो आमची कितें कामां आसा ती देगेन दवरूंक आसा. ताका चड आनी चड आमी
इम्पॉर्टन्स म्हणटा प्रामुख्यता दिवंक ना. पयले जेजूचो पाटलाव करूंक. परत आमी वाचता मातेवाच्या पांज्याला 10व्या वस्वरांत आमी वाचता जेजू ताचो पाटलाव करूंक 12 जाणांक विंचता. 10व्या वस्वर पयल्या वळीन तावन. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देवसा दवडवंसो आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. जेजून तुका म्हाका आमकां आपयलां जाल्यार कित्याक आपयलां एक घडी चिंतून पळया. आज भाव भयणीनो लेवीक मातेवाक जेजून आपयलें ताजें काम सोडून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताणें दिल्लें काम करूंक. आज आमी ताजें काम करच्या बदलाक मातेवाक पळय ताजें काम सोडिचें पडलें. खंयचें सूंक वसूल करचें, लेख दवरचें. आज जेजूची सेवा करूंक आपयल्ले आमी जेजू दिल्लें काम सोड न्हू लेख पाक करूंक गी, पयशे वट्ट करूंक गी, या बिझनेस करूंक गी. हे कडे पळया संवसारांत पळया दोळे उक्ते दवन पळया. आज आमी जेजूचें काम करता की जुदासाचें काम करता. आमी व्हडले व्हडले फायनान्स मॅनेजर जाल्या. कशें आमी चड आनी चड गिरेस्तकाय जोडची, कशें आमी चड आनी चड पयशे करचे न्ही. एक संस्थो त्या संस्थे मुखांत आनी 10 संस्थे उक्ते करूंक न्ही. लेवीक उठयलो जेजून सुंका काट्या वयलो आनी ताचो पाटलाव करूंक आपयलो. आज जेजूचो पाटलाव करचे आमी लेवी बरी मातेवा बरी सुंका काट्यार बसल्या. देखून परत तो आपयता 12 जाणांक विंचून काडटा. लोकां मदल्या 12 जाणांक विंचून काडटा आनी कितें म्हणटा. आनी देवसार दवडवंसो आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. हें काम करूंक आमकां विंचलां भाव भयणी. देवसाराचें कामां नाश करूंक, देवसाराचे सर कुयुक्त नाश करूंक तुका आनी म्हाका जेजूचो पाटलाव करतल्यांक ताणें आमकां विंचलां आपयलां. पूण आज देवसाराक आनी ताच्या कामाक नाश करच्या बदलाक आमी देवसाराक सांगात दिता. देवसाराच्या कामांतच आमी वांटेले जाल्या न्ही. संवसाराचो अधिपती जावन आसल्यार देवसाराची कामां करता. संवसाराचें नांव जोडूंक, संवसारांत पदव्यो जोडूंक, संवसारांत अधिकार जोडूंक, संवसारांत लोकांक देवाची वळख दिवच्या बदलाक संवसाराक आमी तांकां वेंगयता. ह्या संवसाराक तांकां आमी गुलाम करता. संवसाराची शिकोवन दिवन, संवसाराची जाणवाय दिवन, संवसाराच्यो वृत्त्यो शिकोवन. आज पळय आमचें शिक्षण कित्याक उपकारता. देवाची वळख दिवंक उपकारता की. तुवें आनी हांवें आमी शिकचें, आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें, शिकाप देवाक वळखूंक उपकारता की. ताजें बिझनेस सुरू करूं, ताजें ऑफिस उक्तें करूंक, ताजो पंगड करूंक, ताजे संस्थे उबारूंक न्ही. देवाच्या सेवे खातीर म्हणून उबारलेले संस्थे सयत आ संवसाराचे गुलाम जाल्यात, पयशांचे गुलाम जाल्यात. देवाचे राज बांदच्या बदलाक आमी आमचे राज बांदता. देवाचे राज बांदच्या बदलाक आमी आमच्या संस्थेचे राज, आमच्या सोसायटीचे राज, या आमच्या कुटुंबाचे राज बांदता. पळया तुमकांच तुमी विचारा. आज इतले पंगड आसात, इतले संस्थे आसात, इतले कितें म्हणटात बेस आसात. ह्या बेसा मुखांतर जेजूक प्रगट करता आमी. ह्या आमच्या बेसाक, आमच्या संस्थ्यांक, आमच्या संवसारीक कामाक आमी प्रगट करता म्हणलें तुमकांच विचारा. देखूनच जेजू म्हणटा देवसा दवडोंकचो, सर रोग आनी पिडा शिडाक गूण करचो अधिकार तो 12 जाणांक दिता. ती 12 जाणांची नांव आमकां कळीत आसात. मागीर 5व्या वळीन तावन तांचे मिसांव कितें आयका. ह्या 12 जाणांचे मिसांव जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजून दिल्ले मिसांव आसा. देखून तो भाव भयणीनो तुमकां कळीत आसा दैवीक मिसांवांत आमी वांटेले जाल्यार, दैवीक मिसांत आमी भागीदार जाल्यार. आमची वेबसायट तुम्ही पळयता जाल्यार टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट इज आवर मिशन. जेजूचे मिसांव मुखार व्हरचेंच काम तुजें आनी म्हजें आमचें जावन आसा. दैवीक मिसांवांत कोण वांटेले जाल्यार सांगाती जाल्यार तुजें आनी म्हजें काम देवाचें म्हळ्यार जेजूचें मिसांव मुखारसून व्हरचें. आनी तें मिसांव कितें 5व्या वळीन तावन ऐका. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले, अन्य जातीच्या गांवांत व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात. निर्देश दिता जेजू, तांकां इशारो दिता, असली तांकां शिकोवन दिता आनी म्हणटा अन्य जातींच्या गांवाक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात
आणि समारियागारांच्या शहरांनी प्रवेश जायना. समारियागारांच्या शहरांनी म्हळ्यार कोण देवाक वळखनात तांच्या शहरांनी तांच्या हळ्यांनी तुम्ही प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यामध्ये वसा. इस्रायल कुळयेच्या विंसून काढल्या देवान विंसून काढल्या पर्यंत कोण सुकोन गेल्यात त्या शेळ्यांक देवा सरशी पाठी हाडूंक. साबार जाणांनी म्हाका विचारला. साबार जाणांनी म्हाका अशें म्हजे कडेन विचारना दुसऱ्यांक सांगला ताणें हांगाच कित्याक क्रिस्तावांकच कित्याक ताणें देवाचे उतर दिजे क्रिस्ताव न्हय जाल्ल्यांक दिवन जोगी. जेजू कितें म्हणटा पयलें कोण क्रिस्ताक वळखतात पूण खऱ्या भावार्थान तांकां पयलें क्रिस्ताची वळख दी. क्रिस्ताव जावचें म्हळ्यार क्रिस्ताचो फाटलाव करचो. कितें म्हणलें पयलें क्रिस्तावांक दाखोवन दी. आमचे क्रिस्ताव न्ही जाय की क्रिस्तावांक घे हांव पातयेना. हांवें तुमकां सांगलां वतू 2 दिसां पयलीं आयिल्लो भाव म्हणालो फादर ते थंय येतात तांकां बाप्तिस्म मेळ्ळा मू आतां ते वगडयतात न्ही गी फादर. तांकां ल्हान आसतना बाप्तिस्म दिल्लो तो आतां थंय वचून वगडयतात न्ही गी फादर. वो म्हणटा का ल्हान आसतना दिल्लो बाप्तिस्मांचो हाजी कितें पासपोर्ट रेडी आका तो थंय वचून देवाचें उतर आयकता आनी की चड जेजूक वळखून जेजूक परगट करता जेजूच्या नांवे सकट सांगाता म्हणून हर एकल्याच्या गरजांत पावतात. कोण चड क्रिस्ताक वळखला. देखून भाव भयणीनो देखून तो कोण क्रिस्ताक वळखला त्या भाव भयणी सवय आमी सांगात जोडीच जाय. आमी एकवट जोडीच जाय. क्रिस्ता सवय आमचो एकवट. क्रिस्ताच्या मोगांत आमचो एकवट. क्रिस्ताच्या काकुळतीन क्रिस्ताच्या दया मायेंत. आतां आमी आयकल्लें तें उतार माथेवाच्या वांजेलान 9 वसवर 13वी वळ वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां फातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. पळया जेजून म्हणलें उतरां. देखून आज जेजून दिल्लें तें मिसांव कितें मुखार ऐका वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. सर्गींचे राज कितें म्हणलें लोकांक दाखोवन दिया. सर्गींचे राज लागीं आसा तें जोडूंक लोकांक शिकया. हा संवसारांत राज जोडूंक आमकांच आमी पळयता न्ही. संवसारांत आमचें म्हणलें कुटाम संवसारांत आमचें म्हणलें एक राज आमचें म्हणलें एक नांव आमचें म्हणलें एक बिरुद आमचो म्हणलें संस्थो न्ही. सिक्वेरा अँड कंपनी सोजा अँड कंपनी न्ही. हे संवसाराचे भाव भयणीनो देखून सर्गींचे राज लागीं पावला म्हण तांकां शिकया. पिडेस्तांक गूण करा मेल्ल्यांक जीव करा कोडकारांक नितळ करा देवसार दवंडया. पळया न्ही पिडेस्तांक गूण करा. पिडेस्त म्हणटा काली कुडीचे पिडेस्त न्ही. हा सभाजनांनी चिंतलां पिडा काली आमच्या कुडीक मात्र येता आमी चिंता. आमी पोरेकलो भाव म्हाका गोंयांत फोन करता फादर म्हाका कुडींत असली पिडा आसा फादर एक न्ही फादर. आनी तो भाव कोण धाकटेरस म्हाका फोन करता. इतली वर्सां तो धाकटेर जावन कितल्या पिडेस्तांची ताणें साखरी केल्या कितल्या व्हडल्या व्हडल्या आस्पत्र्यांनी तो वावुरला व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्री आसात. आनी तो म्हणटा फादर म्हाका एक न्ही फादर म्हाका जायत्या तरेची कुडीक पिडा आसात फादर. धाकटेर म्हाका फोन करून सांगता. हांवें सांगलें ताका तुज्या कुडीची पिडा कुडीक तुमच्या वखदांनी काबार जायना. तुजी कुडीच्या पिडा निवार जाय जाल्यार तुजो आत्मो भलायकेंत आसा जें म्हळ्यार सिदा. तुजो आत्मो भलायकेंत आसा जाल्यार तुज्या कुडीची पिडा आपशेंत पयस वता. तुजो आत्मो नितळ आसा तुजें मन नितळ आसा तुजें काळीज नितळ आसा कुडीक आपशेंत पिडा पयस वता भाव भयणीनो. कित्याक भितर तावन खावन येता तें. आत्मो नासतना तुजो जीव तूं सांबाळी नासतना जिवाक तुज्या तुवें नाश केलाय कुडी आपशेंत नाश जाता. कित्याक आमी हाज्या पयलें वाचलां जीव दिवचो परराक आत्म्यान जॉन 6:63 जुवांच्या वांजेलान 16 वसवर 60 आनी 3री वळ तुज्या कुडीक भलायकी दिवची या तुज्या कुडीक बॉल दिवचे तुज्या कुडीक जीव दिवचो कोणे ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकाराना. इंग्लिशांत द फ्लॅश इज युजलेस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्याकच उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून ह्या डाक्टराक हांवें सांगलें बाबा तूं कुडीची पिडा म्हणटाय कश्ट सोसूंक जायना म्हणटाय.
तुजे वनी चड कश्ट ताणें सोंसले, तुजे वनी चड घाय ताणें सोंसले. कित्याक तो आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो. जेजू आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो. आत्म्याचें बळ ताका आसलें, देखून कुडीचे घाय ताणें सोंसले, कुडीची सर दुखदोनी ताणें सोंसली. कित्याक आत्म्यान तो बलिश्ट जावन आसलो. हाजे पयलें जायते दाखल्यान तुमकां दिला. कोण आत्म्यांत बलिश्ट आसा तो कुडीच्या खंयच्याच दुखदोनेक भियेना. लाखांनी तुम्ही गेल्यात निंगी सालोरेसाच्या पांयां तळाक, पूण समजून मेळना निंगी अजापां जातात म्हूण गेल्यात. पूण ताका आसलो भावार्थ, ताका आसली भक्त, ताका आसलो देवाचेर पाती आनी तुका आनी म्हाका आमकां निंगी. ताका जीव तूल पयलो जाल्यार त्या आत्म्याच्या बळान तांणी सोसून व्हेलें. आनी तुमी एक ल्हानशें घेवन जाल्यार पिड्या आयला सालोरेस म्हणजे गुण करता म्हणून तो सालोरेस तुका शिकयता तुजी पिडा हांवें सोंसल्या कश्टा म्हाका कांयच न्ही म्हूण दाखयता. हे समजूनच्या बदलाक अशें आमी धैर्यान स्विकार करच्या बदलाक आमी खंय अजापां जातात म्हणून. अजापां जावच्या बदलाक साबार जाण गेल्ल्यांक थंय जायतें वायट जालां खंय, कितल्या जाणांचे कितें सोर नेलां खंय, कितल्या जाणांचे भांगार लुटलें खंय. आनी एकल्यान म्हाका येतानाच म्हळें आमच्या पुताक आमी थंय व्हरता म्हणटा तर त्या वाटेर पूत देंवन गेला, खंय गेला म्हणून आमकां खबर ना फादर. अळे थंय वचून अजाप जावच्या पयलीं हांगाच गायब जाला. हो देखून भावां भयणीनो, म्हाका सांगलो रे ताची फाती आनी ताजो भावार्थ आनी ताका देवाचेर आसलो तो भरवोसो म्हाका दाखोवन दिता, उखोवन दिता. देखून आज सांगलो रे बरी म्हजो भावार्थ तीर जाला. हर एक सांताच्या जिणे मुखांतर तांणी कशें देवाक मानवून घेतलें, देवाक वळखली, जिजूचो पाटलाव केलो, तें आमी पळोवन तांचे बरी आमी पाटलाव करूंक शिकायचे. बदलाक आमी हांच्या पाटल्यान धांवता. आनी फादर इतलें तुमकां भोवमान सांगता, म्हजो पाटलाव करूंक न्ही, म्हाका धैर्य दिल्ल्या जेजूचो तुमी पाटलाव करीचे, म्हाका जिवीत दिल्ल्या जेजूचो तुमी पाटलाव करून तेंचे जिवीत तुमी जोडीचे. म्हज्या कश्ट आकांता वेळार दगदोने हांव कशें घट्ट रावलो, भावार्थान थीर रावलो, तशें तुमी तुमच्या कश्ट आकांता दगदोने वेळार थीर रावाचे. तें दाखोवन दिवच्याक आमी दीस रात वावरता. म्हजो पाटलाव करूंक, म्हजो जनसंख्या वाडोवंक न्ही, भियेनाकात. खंय सरी तुमी म्हज्या पट्टेंत दखल जावनात आनी जायनाकात. देखून भावा भयणी देवाचे उतार दिवन हांवें करचो पाटलाव जेजूचो, देंवसार असो न्ही. ह्या कोण पळय जेजूचो पाटलाव करूंक म्हाका आड रावल्या तांचो न्ही, तांकां देखीक दवर. कित्याक जेजून कसली पदवी दिल्या 7व्या वळींत वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोटकारांक नितळ करा, देंवसार धांवडया, पुंक्याक तुमकां मेळ्ळा पुंक्याक तुमी दिया. आज जेजूचें काम करचें आमी पुंक्याक आमकां मेळिल्लें पुंक्याक दिसय. हाजे पयलीं तुमकां साहित्य दाखले दिल्यात. वो वावर पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव देवा असो मोग कितें म्हणलें दाखोवंक, हे मिसांव देवाची दया माया काकळूत कितें म्हणून दाखोवंक, हे मिसांव देवाचे सकत कितलें म्हणलें दाखोवंक. देखून जेजूचो पाटलाव करचे आनी जेजूक महिमान दिसे. भाव भयणीनो, मुखार ऐका. बंगार रुपे वा तांबेले गुण तुमचे पोतयेन दवरी नाकात. संवसाराचेर न्ही आमकां भरोसो, आस्तिकाचेर आमचो भरोसो न्ही. कितले आमी दास्तान करता. एक तुमकां दाखलो दिता भावा भयणीनो, दैवीक उलो रितीन मंदिरां 4 वर्सांनी जाल्लें तें काम पळोवन तितली अभिवृद्धी, तितलो हजारांचो लोक येवचो पळोवन म्हज्याच वडिलांन त्या दाळा म्हणलें, इतलें पुराय केलां तुवें 4 वर्सांनी, मुखार कशें सोलोवन व्हरचें. देखून मुखल्या कांय चिंतलां गी, हें सोलोवन व्हरूंक मुखार जाय तितलो आयवाज तुवें उट्ट करून दवरलाय गी. हांवें सांगलें इतलें काम करूंक देव दितना मुखलें काम मुखारसून व्हरून देव दितलो म्हळें. आय बिलीव इन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हळें हांवें म्हज्या वडिलाक. ताका तो कितें म्हणालो जाणान गी, म्हणजे सांगता आनी 4 जाण आसले. आमच्या संस्थेचो वडील कितें म्हणालो जाणान गी, यू कॅनॉट ऑलवेज डिपेंड ऑन प्रॉविडन्स. केन्नाय देवाचेर भरोसो दवरल्या जायना. म्हज्या वडिलान दिल्ली जाप. ताका हांवें म्हळें तुका भरोसो ना, पूण म्हाका भरोसो आसा देवाचेर. हांव फाल्यांचें चिंतिना, आज कितें जाय देव दिता आनी तो दिला आनी मुखार दितलो. तो साणिना, तो सोडिना, ताजे कडेन कांय उणें ना. धैर्यान दिल्ली जाप. तुका देवाचेर भरोसो ना, पूण म्हाका देवाचेर भरोसो आसा. त्या देखून आमी म्हणटाव न्ही, देव आब्राम आसो, देव इसाक आसो, देव जाकोब आसो, देव तुजो आनी म्हजो सगळ्या परजेसो.
रोसलो देव तुका पोसता, पोसतो देव तुका राखता. देखून स्तुती करूया. देखून भावा बहिणीनं तुमकां तितलो भावार्थ ना जावं पुरो. देखून तो जेजू म्हणटा भांगार जावं, रुपेन जावं, तांबे लेगून जावं आनी तुमचे पोतयेन दवरी नाकात. पयणांक बुती जावं. भावा बहिणीनं म्हाका एका भावाचें हें आयला. म्हजेड आसा एक ईमेल. तो दोळ्यांनी पळयलेंच म्हणटा आमच्या पेस्तांक करशिल्लो दुडू, आमच्या परबेक करशिल्लो दुडू, आमच्या जेवणाक खाणाक करशिल्लो दुडू, आमच्या संभ्रमाक दाबाजेक करशिल्लो दुडू, मात्र न्ही आमच्या धार्मिकांच्या आनी रिलिजियसांच्या हातूंत नांवार आसलो दुडू ಒಟ್ಟು केल्यार सगळ्या संवसारांत एकच एक भिकारी आसचो ना म्हणटा तो. तितलें पुंज येयलां. पुंजोवन दवरलां. कित्याक आमकां देवाचेर भरोसो ना. आमकां देवाचेर भरोसो ना. आमकां भरोसो दुडवाचेर. आमकां भरोसो आमच्या कितले आमी पुंजोवन दवरला न्ही, कितली आस्त आसा ताचेर न्ही. देवाचे उतार कितें म्हणटा? तांबेन जावं, भांगार जावं, रुपेन जावं तुमच्या पोतयेन दवर नाका म्हणटा. आनी आमी पुंजयलां तें दिवच्या खातीर, हेरांच्या बरेपणा खातीर. ते कसूंच्या बदलाक कितले दाखले जाय तुमकां? दुबळ्या धाकट्या म्हणून ಒಟ್ಟು केलें दान तें ಒಟ್ಟು जावनूच वता. दुबळो वचून विचारतना ना म्हणटात. जाल्यार डोनेशन दी म्हणटात. पिडेस्तां खातीर जमो केलें दान थंय वचून पिडेस्त जातना दिवंक कांय ना म्हणटात. देखून जेजू म्हणटा पयशांनी तसलें काम करूंक जायना. जेजूचे मिसांव तूं आनी हांव आमी पयशांनी करता म्हळ्यार करी येता म्हूण चिंता जाल्यार आमी पटोवन पडल्या. देखून जेजूचे मिसांव आमी मुखार सनवरीचे जेजून दिल्या पदवेन आनी अधिकारान. हाच्या पयलीं आमी वाचलें 10 वर्सां पयली वळ. परतान ऐका माते वाचोवांजेल 10 वर्सां पयली वळ. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागया पयलें आनी देवसार धांवडोसो सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करसो. रोग सर पिडा गुण करसो अधिकार तांकां दिलो. तांकां बजेट दिवना, पयशे दिवना, लाखांनी तांकां अधिकार दिलो. आज आमकां खंयचें मिसां उक्तें करचें जाल्यार पयलें बजेट जायचें. आज आमकां खंयचेंय एक धार्मीक कार्य सोरीचें जाल्यार पयलें ಒಟ್ಟು जायचें न्ही. इतलो खर्च आसा. पयलेंत आमी अनावन्स करता न्ही. पेस्त करचें जाल्यार इतलो खर्च आसा. घरांक इतलें दायजेत. पेस्ताच्या लेकार 500 उण्णे म्हळ्यार भावा बहिणीनं देवाचे उतार कितें सांगता? तुम्ही हे समजून तुम्ही हे वाचून कित्याक आनी कितें तुमी धैर्य घेनात भावा बहिणीनं. आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां आपयलां की या सैतानाचो पाटलाव करूंक. देखून मुखार ऐका 10व्या वसवरांत 10वी वळ. पयणांक बुती जावं. तुज्या पयणाक बुती जावं. बदलूंक दगलो जावं. बदलूंक आनी दगलो जावं. पांयांक वाणो जावं. हातांक दांडो जावं घेनाकात. म्हळ्यार कितें आमकां पुरो सेल्फ सफिशियंट न्ही. म्हाका आतां उडास आसा भावा भयणीन. पयणार येताना पुरो बुती बांदून वता आमी. देवाचेर आमकां भरोसो ना. आमी देवाचें काम केल्यार देवाचे मनीस आमकां दितात. ह्या तांचे आसलें ते वांटून घेतात आनी तांचेर आशिर्वाद पडटा. आशिर्वाद जोडून घेतात म्हणल्यार आमकां पत्ये येना. मात्र न्ही तुजें आनी म्हजें जेजूचो पाटलाव करचे मिसांव कितें मुखार ऐका 11व्या वळेंत. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिकतस थंय कुशीन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयचो भायर सन वससर तांगेरच रावा. पळया कोणें तुमकां स्वागत दिला. कुशेन स्वागत केला. आज कितले जाण आसात कुशेन स्वागत करचे. क्रिस्ताक वळखले देवाच्या उतरां वरवीं जेजूच्या नांवान आमकां आज जिवीत मेळटा, धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, आमकां खंडीत जावन आदार मेळटा म्हूण समजल्लें मात्र देवाच्या मनशांक स्विकार करतात. उरले आयलो तो
देखून खुशेन स्वीकार केल्यार थंय वसा कितें दिलां तें काणग्या म्हणटात. मुखार त्या घरान तुम्ही भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून तसल्या घरान कोण आहे? देवाच्या सेवका कोण आहे? देवा विसरलेल्या त्या प्रवाद्याक खुशेन स्वीकार केला, तांकां देवाचें समाधान तुम्ही दिया. देखील भावा बहिणीनो, जेजूचो पाटलाव करतल्यांक निजायकी खरेंच आनी संपूर्ण तरेन पाटलाव करतल्यांक आमी स्वागत करतना या तांचे समय आमी जेजूचो पाटलाव करतना तुका आनी म्हाका कांय उणेना बेन कांयच उणेना. पण थोडे जेजूचे खाली नांव मात्र लुटूंक घेतात, बिल्लां बरोवन दितात, इतले दिजेत्त म्हणटात. ते मिसांव देवाचे न्ही, ते मिसांव जेजूचे न्ही. मुखार आमी वचता मत्तेवाच्या वंजलांत 12वा वस्वर काडा आनी 12व्या वस्वरांत जेजू ते जाणा जावन थंयसो गेलो, तरी पूण सबार जण ताच्या फाटल्यान गेले आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणें गूण केली. पळय, जेजू फाटल्यान ते गेले, जेजूचो फाटलाव करून ते गेले, जेजूचे बरवसो दवरून ते गेले, पातयेवन ते गेले आनी जेजून तांकां बरी केली. आपणाचे नांव परगट करिनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. पूण जेजून कितें म्हळें? सांगनाकात, म्हजें नांव सांगनाकात. पण आमी कितें करता? पयलें म्हाका आतांय उडास आसा भाव भयणी, आतांय उडास आसा. दैवीक रितेन मंदिराक आमचें काम जावन आसतना एकलो भाव आयलो परगांवांत तावन, ताणें म्हणाले आमी सगळ्यांनी मेळून आमच्या नांवान म्हळ्यार आमच्या ह्या पिरगेच्या नांवान आमी उट्टू केल्यात, देखून ती म्हजे कडेन दान दिल्या, हांवें दिताना दोग जाण साक्ष आसाचे म्हणा, मात्र न्ही हांवें तुमच्या कडेन दिताना तुमी कणगेताना एक फोटोय काडीचे म्हणा, देखून आमी दिताना एक फोटो काडा म्हणाले. आनी सांगलें तुमची खुशी भावान, तुमकां तुमी दिताना ती फोटो तुम्ही मागीर पेपराक घालूंक आसा, तुम्ही दिल्यात म्हूण सांगूंक आसा, या थंय वचून हळे तुमचें नांव जोडूंक आसा. दिल्लो आयबाज कितलो म्हूण सांगना मात्र. तशें गुटांनी येवन कितल्या जाणांनी नांव नाका, हें नाका बऱ्या कामाक देवाच्या महिमेक म्हणून दिलें, नांव नाका म्हणून ताच्या कांय 100 वांट्यांनी सट दिल्ले आसात. पूण म्हळ्यार नांव. हांगा जेजू म्हणटा, कितें म्हणटा? आपणाचें नांव परगट करिनाय म्हणून ताणें खडक्क ताकीद दिली. आनी अशें सिद्ध जावंक पावलें, अशें जेजू विशयान सिद्ध जावंक पावलें. कितें तें? इसाया प्रवाद्यान सांगलें. इसाया प्रवाद्यान वय इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत आमी वाचता तें मागीर आयकुया. 40 आनी 2ऱ्या वस्वरांत पयल्या वळींत 7वी वळ कितें बरयल्लें तें? पळया म्हजो सेवक, पळया म्हजो सेवक, हांवें विंचून काडलेलो, ताणें विंचून काडलो, जेजून विंचून काडलेलो तो सेवक, म्हजो मोगासो म्हाका भोव मानवाल्लो, तो मानवाल्लो, ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो. जेजूच्या सेवकांचेर ताच्या पाटलावदारांचेर जेजूचो पवित्र आत्मो देवान येता. ताणें धाडलेलो प्रेरक आत्मो आसा भाव भयणीनो, ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो आनी तो म्हजी तीर्प सर्व परसांक पासारतलो. तो म्हजें तीर्प सर परजांक सगळ्या परजेक तो म्हजें तीर्प पासारतलो. तो झगडचो ना वा बोबाट मारिसो ना, रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशणां करचो ना, रस्त्यांनी पब्लीक जाग्यार तो व्हडल्यान भाशण करचो ना, नुरगोन गेल्लो चिवो तो मोडचो ना, नुरगोन गेल्लो तो चिवो मोडचो ना, मिणकुंची वात पालवोंचो ना, मिणकुंची ती वात तो पालवोंचो ना, नितीक जैत लाबासर तो असो चलतलो, नीती खातीर तो झुजतलो या चलतलो, ताच्या नांवाचेर राष्ट्रांत थेवतेली बरवसो. देखून नीती खातीर सोम्याचो ताळो जावन तो वावुरतलो. सोम्याचो सेवाक ताचो पाटलाव करतलो. वडलो आमी आयकलां जेजून म्हणलें ती उतरां, कोण ताचो पाटलाव करता? घे तुजो खुरीस आनी कर म्हजो पाटलाव म्हणटा जेजू. पण अशें करतना भाव भयणीनो, संवसारी मनशांक तें पसंद ना. जेजूच्या काळार पसंद नासलें. प्रधान याजकांक, मतबाऱ्यांक, परिजेवांक, शास्त्र्यांक पसंद नासलें जेजून करचें काम. प्रवाद्यांच्या काळार प्रवाद्यांनी करचें काम त्या काळाच्या रायांक पसंद नासलें. शिसांचें काम जेजू मरोन जीवन जाल्या उपरांत शिसांनी केल्लें काम त्या काळाच्या चक्रवर्तींक, त्या काळाच्या पदवेदारांक पसंद नासलें. बेश्टयलें तांकां, थंड राव म्हळें, दग दिलें तांकां. तिस्स निराकारणी जेजूकी मेळ्ळी. आमी वाचता मत्तेवाच्या वंजलांत 16 26 तावन 28 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 16
24 वाच 24. उपरांत जेसू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, तर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, तर आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो खुरीस उखलून घेवन दी. आपलो खुरीस ताजे कितें कश्ट आसा, कंत आसा, बेजार आसा, सगळी उखलून घेवन दी. आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. म्हज्या फाटल्यान येवन दी. आज साबार जाणांक म्हाका म्हजेंत कश्ट वट जाल्यात, म्हाका म्हजेंत वजें कश्टांचें जालां, म्हाका म्हज्या बापायक पळोवंक, आवयक पळोवंक, भावाक सुदारसूंक, भुरग्यांक सुदारसूंक जायना. म्हाका वेळ ना बा जेजूचो पाटलाव करून निंगी. पूण जेजू कितें म्हणटा, तुजो खुरीस तूं उखलून घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. तूं तुजो जीव वाचोवंक सोदताय तर तूं तुजो जीव होगडायताय. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता, म्हजे पासत, म्हज्या राजा पासत जीव होगडायता, तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून भावा भयणीन, जेजूच्या कामांत आमच्या जिवाची आशा केल्या जायना. पूण म्हजे खातीर कोण आपलो जीव वाटयता तो ताजो जीव सांबाळटा. मुखार मनशान आपलो जीव होगडोवन सगळो संवसार जडलोच म्हणया तर तातूंत कितें फायदो? कितें फायदो पळया न्ही. देखून सगळ्या संवसारा खातीर आमी जियेता न्ही. निमाणे थोडी वर्सां रिटायर्ड आनी म्हाका दुसरें कांय काम ना, देखून हांव इल्ली सेवा दिता. ती पुंक्याची सेवा, दुसरें काम करूंक ना म्हणून. देखून भावा आनी भयणी, सत जाणां जावन तुका जेजूचो पाटलाव करूंक आसा, घे तुजो खुरीस. तुजी कामां आसात, तुजी जबाबदारी आसात, ताजे सांगात आस. हांव जेजूक साक्ष दिता, हांव जेजूक परगट करता, जेजूचो पाटलाव करता. देखून आतां जेजूचो पाटलाव करता कसो ताजो पाटलाव करीचे, कित्याक ताजो पाटलाव करीचे आमी जाणा जावया. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता 3 वर आनी 13 आनी 14 वळ. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 to 14. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सदशीं आपयले. जाय जाल्ल्यांक तो आपयता, सगळ्यांक आपयना. थोडे फुडें आमी चिंता सगळ्यांक आपयला ये म्हणून. सगळ्यांक आपयल्यार थोडे गेले ताच्या फाटलो लागून ओड हिंडत गेलो. कित्याक गेलो म्हणल्यार मागीर सांगता हांव तुमकां. आतां हांवें पळय येता न्ही, ओड हिंडत गेलो. आवराचें उदक आयल्या 3 दीस मात्र चालो रेसाच्या पांया तळा. ताज्या उपरांत ना, हिंडत गेलो बाळोजीच्या पांया तळा. वर्सान देपटी मात हिंडत गेलो. ते जेजूच्या पाटलावदार न्ही, ते जेजूच्या पाटलावदार न्ही. खाली मेळटा गी, जाता गी, गुण जाता गी, दूख नपय जाता गी, काम मेळटा गी, सेरीक मेळटा गी. पूण जेजून कोणाक जाय जाल्यार विसरून काडलें. आनी कित्याक विसरून काडलें आतां आयका. आनी ते ताचे सदशीं आयले आपल्या सांगाता आसचे खातीर, आपल्या सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर, सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. आतां आयका, जेजू पाटलाव करचो म्हळ्यार कित्याक? जेजूचे शिसांवचे म्हळ्यार कशें? ताचे सांगाता आसचे खातीर. पयलें ताच्या खातीर, धर्मा खातीर न्ही, बेनाकात सोमोट्टी खातीर न्ही. जेजून पयलें शिसांक विंचलें, ताच्या पाटलावदारांक विंचलें ताचे सांगात आसचे खातीर. आज कितले जाण ताचे सांगात आसात? कितले जाण लोकांक येवन मागणी करूंक तयार आसात? जेजूचे शिस म्हणले ते, मनियारी म्हणले ते, पाटलावदार म्हणले, शिस म्हणले. इसारा तुमकां दिसारा. लोकांक सांगाता घेवन कशें कुटुंबांत आवय बापूय भुरग्यांक सांगाता घेवन मागणी शिकयतात, तशें आमचे आत्मीक वडील कितले जाण लोकांक सांगाता घेवन भक्तेन, आत्म्यान, स्वतान इसारा. कित्याक कोण जेजूचो ना तो हेरांक जेजूचें हाडूंक शकना, खंडी शकना. इफ यू डोंट वॉक विथ गॉड, यू कॅनॉट वर्क फॉर गॉड. कोण देवा संगीत, देवा सवय ना तो देवा खातीर काम करूंक शकना. कितल्या जाणां पळयलां भावा भयणी तुमी? देवाक सत म्हणटल्या, देवाक उलो मारतल्या, देवाक निजाय की देवाच्या पांया तळा बिंबेर पडून मागणी करतल्या. कितल्या जाणां तुमी पळयलां? आत्मीक वडील, धर्मीक वडील कितले जाण आसा सांगा?
देखीन भाव बहिणीनं जेजून विंसून काढले 12 जाणांक ताचे संगी रावंक ताचे सवय आसून ताचे संगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर वळ्यानी सुवार्ता परगट करचे खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर देवाच्या राजा खातीर वावरचे खातीर ताणें विंसलें देखून जेजो पाटलाव तूं या हांव खाली हांवें मातेकल्यान पाटलाव केल्या पावना सर्गीचें राज कितें म्हणलें हांवें जाणा जायचे ते सर्गीचें राज तुवें आनी हांवें परगट करीचे कोण जेजू समय आसा जेजूची वळख आसा तो मात्र हेरांक जेजूची वळख दिवंक शकता आनी हेरांक जेजू सरशी हाडूंक शकता नाजाल्यार जायना आनी तेच आमी पळयता लुकाच्या वांजेलांत 3रो वसवार त्या दाळच्या काळाचे जुआन बाप्तिस्ताच्या काळाचे व्हडले व्हडले पदवेदार आसले ऐका अवस्वर 3 ओळी 1 तावन 6 पर्यंत तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयचो अधिकारी जावन आसता तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्सा तिबेर चक्रवर्ती तो अधिकार चलोवन आसा पोन्स पिलात जुदेयचो अधिपती पोन्स पिलाती जुदेयचो अधिपती जावन अधिकार चलयता आनी हेरोद गलिलिया प्रांताचो उपाराय हेरोद गलिलिया प्रांताचो उपाराय जावन अधिकार चलोवन आसा आनी ताचो भाव फिलिप इतोरियाचो ताचो भाव हेरोदाचो भाव फिलिप इतुरियाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय जावन आपलो अधिकार चलोवन आसा आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता मात्र न्ही आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता अन्नास आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार श्रेष्ठ याजक कैफास आसलो श्रेष्ठ याजक जाकरच्या पुता जुआंक अरण्यान देवाचे उतार प्राप्त जाले देवान जुआंक कित्याक विंचून काडलो अन्नास श्रेष्ठ याजक जावन आसोनी कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसोनी आनी हे सगळे तिबेर चक्रवर्ती जावन आसोनी पोन्स पिलात जुदेयचो अधिपती जावन आसोनी आनी हेरोद आनी एक गलिलिया प्रांताचो उपाराय जावन आसतना ताचो भाव फिलिप 2 इतुरियाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय जावन आसतना आनी लिसानी अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसतना देवान जुआंक कित्याक विंचून काडलो कित्याक त्या काळार जाकरच्या पुता जुआंक अरण्यान देवाचें उतार प्राप्त जालें कितें म्हणून मुखार ऐका तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय फळे हांकां जावना ह्या पदवेर आसल्या अधिकार आसल्यान जावना थंय बदलाक जुआन बाप्तिस्त येता योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय लोकांन स्नान घे जाय लोकांन पदकांच्या बॉक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो हे हांच्या पदवेर गद्देर बसोन आसात ते देवाक वळखनातले देवाक वळखनातले देखून देवाक परगट करूंक जायना तांकां देखून तूं जकार्याच्या पुता जुआंक देवाचे उतार प्राप्त जाले आनी मुखार 4थी वळ हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा बोब मारता सोम्याची वाट तयार करता सोम्याचो सेवाक सोम्याचो पाटलाव करचो जेजूचो पाटलाव करचो सोम्याची वाट तयार करता आपणाची वाट तयार करिना सोम्याच्या शिसांनी सोम्याची वाट तयार केली सोम्याच्या राजा खातीर तांणी वावरले सोम्याचे राज परगटले सुवार्ता परगट केली आज खंय जावन खंय गेले आता सोम्याचे सेवक म्हणचे आमी खंय गेले आमी सोम्याचे पाटलावदार म्हणचे आमी खंय जावन खंय गेले आमी सोम्याचे आपोस्तल म्हणचे आमी सोम्याक परगट ताचे सांगात आसोन सुवार्ता परगट करू आनी कसली ती सुवार्ता जेजून हाडिल्ली तीच सुवार्ता लुकाच्या वांजेला 6 वर्सा 18व्या वळींत आमी वाचता कितें ती सुवार्ता जेजून दिल्ली ती सुवार्ता जेजून परगट केल्ली तीच सुवार्ता जुआंचो वांजेल 6 वर्सा 18व्या वळींत अशें आसतना जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपल्या सवया प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावता पवित्र पुस्तक जेजूनी ताची सुवार्ता पवित्र पुस्तकांत वाचून सुरू केली ताका इसाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कोवळो हाडिल्लो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलें आतां वाच
देवाचो प्रेरकत्मो मुजेर आसा. कोण जिसो खरो पाटलावदार ताचेर देवाचो प्रेरक आत्मो आसा. देखून कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट कश्टतल्यांक दनसतल्यांक दुर्बळ्यांक तो बरी खबर परगट करता. आनी ताणे म्हाका अभिषेक केला. धैर्य दिवची खबर, जिवीत दिवची खबर, सदा नीतीची वाड दाखोवची खबर तो धैर्यान परगट करता. अभिषिक्त सोम्याचो अभिषिक्त ती खबर परगट करता. बंदेंत असल्यांक सुटका, बंदन असल्या सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, कोण्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय दनसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारोंक म्हूण ताणे म्हाका धाडला. सोम्याची दया माया दाखोवंक ताच्या भुरग्यांक दाखोवंक म्हणून ताणें विंचला. देखून सोम्याचें मिसांव कितें तेंच मिसांव ताच्या शिसांचें भाव भयणीनो. ताच्या शिसांचें मिसांव कितें? बरी खबर जी ताणें परगट केली तीच बरी खबर परगट करूंक ताणें विंचला. देखून म्हजो प्रेरक आत्मो म्हज्या सेवकाचेर आसतलो म्हणलें तें उतार. इजायासाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 40 आनी 2 वळी 1 ते 7 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1 to 7. एक देवान विसरलेलो सेवक जें कितें जेजून केलें तेंच करता म्हणलें पयलेंच दाखोवन दिलां. आयका आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1 to 7. पळया हो म्हजो सेवक, पळया हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरता, हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काडलेलो, तो म्हजो विंचून काडलेलो. देखून आपल्या शिसांक आपल्या पाटलावदारांक जेजूच विंचून काडटा. गलिलेच्या सरोवरार तेणें सोलोन येताना जेजून विंचून काडलें पेद्रूक सिमांक. ताची सुवाता परगट कर. थोडे पुटी ना सोम्या खातीर हांवें तुका विंचून काडला, हांवें तुका अभिषेक केला. ना, सोम्याच्या महिमे खातीर, सोम्याच्या राजा खातीर सोम्याचो पाटलावदार जावन सोमींत विंचून काडटा. जेजून कशें सिमांक विंचून काडलो, या ताच्या भावाक आंद्रेक विंचून काडलो, या जाकोबाक आनी जुवांक विंचून काडलो, या लेवीक मातेवाक विंचून काडलो. मुखार वेता वेताना 12 जाणांक ताणें विंचून काडले. मात्र न्ही आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत तो 70 जाणांक विंचून काडटा. आयका लुकाचो वांजेल 10 वस्वर पयल्या वळींतल्यान 12वी वळ आमी वाचता लूक चॅप्टर 10. हाचे उपरांत सोम्यान आनी 70 जाणांक नेमले आनी 70 जाणांक 72 70 आनी 2 ताणें विंचलें. आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडलें. दोगांक धाडलें. आसा बार जावन दिसता कोणच्या पदवेक तो देवाचे उतार परगट करताय. आपूण करिना, दुसऱ्यांक करूंक सोडिना भावां भयणीनो आमी. आज जर पाद जेरी कोणाकी देवाचे उतार दितेल्यांक या कोणाच्या घरा वचून कोणाकी देवाचे उतार दिवन बुजोवन दितले हांव म्हणटा खंयच्या अधिकारान तूं गेल्लोय म्हणून विचारल्यार ताका अर्थ सागी. हांवें करीशें जाल्लें काम एक जेजूचो पाटलावदार जावन शिस्त जावन हांवें आनी कोणाक बळे विंचून काडलां तांणी करीशें जाल्लें काम आमी करिना, हेरांक करूंक सोडिना. आज कितल्या जाणांक देखून जायत्यांनी वय आमकां ताणें बुजोवन दिली, कश्टांत आसतना तो येवन आमकां मेळिल्लो. कितले जाणां धैर्यान साक्ष दितात. हांवें ह्या हप्त्यान 2-3 साक्षी आयकल्यो. थोड्यांक ताकीद दिल्या तुमी वचून जो म्हणल्याक कितल्या जाणांनी सिद्धां सांगलें. आतां आदल्या फावटी आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार जाल्ली एक ल्हानशी गजाल हांव तुमकां सांगता. ही बहीण आमच्या रित्रेक आयिल्ली आनी ती पाटी वेताना तिका एकलो मेळ्ळो मणियारी. खंय गेल्ली तूं? हांव फादोजीच्या रित्रेक गेल्ली. थंय वचून नजो म्हूण गुत्त ना गे तुका? ताका देवाचे उतार दिवंक परवानगी ना म्हूण गुत्त ना गे तुका? कित्याक गेल्ली? ताका ताच्या संस्थेन भायर गेला म्हूण गुत्त ना गे? ह्या ताच्या बिस्पान ताका हें करून नजो म्हूण बॅन गेला म्हूण गुत्त ना गे? म्हणल्यार ती म्हणाली खंय संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता, बिस्पान ताचेर बॅन गेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता म्हणाली खंय ती. कित्याक? ताका आज संस्थेन भायर गेल्ल्यान बिस्पान बॅन गेल्ल्यान आज आमकां ताचेर देवाचें उतार मेळ्ळें, नाजाल्यार तेंय मेळतें नासलें म्हणाली. धैर्यान एका ह्या जागाक दिल्ली जाप एका भावार्थ्यान आज ताच्या संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या वरवीं बिस्पान ताका बॅन केल्ल्या वरवीं आज आमकां वो अवकाश मेळ्ळो सगळ्या गोंयांत देवाचे उतार आयकोंक, नाजाल्यार वो अवकाश आमकां मेळचो नासली म्हणाली ती. भावां भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करचो. जेजून विसरलेलो वय जाल्यार जेजूक महिमान दिता. बदलाक आमी आदले फावटी गोंयांत गेल्ल्या वेळार तो म्हणालो
मनियारीत म्हणालो काही देवान विसरून काढलेले यासाक म्हणटा न्ही तो म्हणालो काही भावानो बहिणीनो आमकां जिवीत मेळना झुज येता न्हू जुजे वासात आवन म्हणटा न्ही एकलो बावट उबे रावन म्हणालो काही तो जुजे वास म्हजे खातीर कुर्सार उमकाळोंक ना जुजे वास म्हजे खातीर कुर्सार मरोंक ना म्हाका पातकाच्या बॉक्सांनी जुजे वासान दिवना म्हजो बावट जुजे वासाचेर न्ही म्हजो बावट जेजूचेर म्हणालो खंय व्हडल्यान तो बाव येवन साक्ष दिली ताणें रेत्रे वेळार हाका म्हणटात क्रिस्ताचो पाटलाव क्रिस्ताक महिमान दिवची म्हळ्यार तशें धैर्यान दिवची भावा भयणीनो डायल्यूट करनाका तुमचो भावार्थ दंडळे नाका तुमचो भावार्थ पिगाळना जावन दी आयस पिगाळलेल्या बरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खटपाचेर घट्ट आसूंक जाय कोणाक जेजूची वळख जाली कोणाय जेजूचो पाटलाव केलो कोणाक जेजूतान जिवीत मेळ्ळें तांणी पाटलाव केलो हाच कित्याक भाव भयणीन अजापान जातात इतली अजापान जातात पूण कित्याक ते जेजूक साक्ष दिनात कित्याक ते जेजूचो पाटलाव खंय जेजूच्या राजा विशयांत देवाचे बरी खबर परगट करनात एक विटमीस जालें कसारें जालें म्हाका गुण जालें तांच्यात जाती खातीर आसूं दी ती पूण भावार्थान ती कित्याक जेजूक साक्ष दिनात हांवें म्हणल्यार बरी लोट आयलो लोटा तांकां माश्टली लुटून आयली लोट पाटींग गेलो थोडी पाटींग गेली लोटा सांगाता थोडी खंय सुक्या तळेर पडली ती मेली सुकी जाली हरेका गडये वालच्या झरीच्या उदकांत आसली तेची पाड जायना केदाळ उदकांत ते जिवी आसता देखो तुका आनी म्हाका आमकां जेजूचो मोग आसा तर जेजूची वळख जाली तर जेजूचो पाटला आमी निजायकी करता तर खंयच्याय गडी आमी पाटी सरोंक ना लुकाच्या वांजलांत आमी वचता आवस्वर 9 20 आनी 3 वळींत तावन 23व्या वळींत तावन लूक चॅप्टर 9 वर्स 23 उपरांत समेस्तलागी उलोवन तो म्हणालो कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दिसान दीस हांव म्हजो कुरीस देंवल्यार मात्र आळू जाल्यार मात्र काडल्यार मात्र हांव येता ना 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 साबार जाणांची अशी आसा कंडिशन्स आसात म्हजी पिडाक गूण जाल्यार ती जावची नाका म्हणचे आमी म्हजें रीण फारीक जाल्यार जावचें नाका जाल्यार मात्र हांव जेजूचो पाटलाव करता रीण फारीक जाल्यार मात्र हांव जेजूचो मोग करता कित्याक करीचे तुजो कुरीस घे दिसान दीस घे पिडे शिडेंत हांव जेजूचो मोग करता कश्ट आकांतांत हांव जेजूचो मोग करता दूख दोनींत हांव म्हजो जेजूचो मोग करता म्हज्या दुस्मानान कितले म्हाका खेळल्यार हांव जेजूचो मोग करता हाका म्हणटात खरो मोग तूं तशेंच सांगता तुज्या मोगाच्या इश्टाक मोगाच्या गोवाक मोगाच्या बायलेक तशेंच म्हणटाय म्हजी पिडाक गूण जाल्यार मात्र हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगा तुज्या पुता सांगताय तुजे तुवें सांगताय तुका पिडा आसो न्ही तुका कितें वजा आसो ताचो मोग करताय की ना तर जेजूचो मोग करतना कित्याक मात्र आमी कंडिशन घालचे जेजू म्हणटा खरो मोग तुका आसा जाल्यार घे तुजो कुरीस तुझ्या कष्टान ताजो मोग कर तुझ्या पिडेन ताजो मोग कर तुझ्या सलवाने ताजो मोग कर तुझ्या दुखदने ताजो मोग कर ताजो पाटलाव कर देखून भावा बहिणी त्या जाळा मात्र आमी सांगेत वय आखेर पर्यंत देखून तुमी तेंकां तर आयकाला न्ही जेजूचो पाटलाव करच्या विशयांत म्हजो शिसांवच्या कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो तुजो कुरीस घे तुजें वजें घे तुजे कश्ट घे तुजी पिडा घे चक्कट घेवन तूं देखून भावा भयणीनो निमाणे आमी वाचता लुकाच्या वांजलां 14 वावस्वर जेजूच्या पाटलां हिंडत येतालो हिंडत कित्याक येतालो आयका आतां काय मेळटा गी म्हणून खावंक जेवंक पियोंक न्हेसोंक पांगरोंक आसलेली पिडा गूण जाता गी म्हणून अजापा सोदून गेलो तांकां जेजू कितें म्हणटा आयका लुका सवांजल आवस्वर 14 वळ 25 शीस जावंक कितें गरजेचें म्हणलें एक आयका एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले तवळ पाटी घुंवोन तांकां तो सांगी लागलो व्हड जमोन जेजूच्या पाटल्यान वेता व्हड हिंडत जेजू पाटी घुंवोन ताका विचारलें जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणींक आनी आपणाकच पाट करिना तर
ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आतां कळ्ळें गी? कोण म्हज्या फाटल्यान येता ताणें आतांच्या आवयक सांडूंक जाय, बापाय सांडूंक जाय, भुरग्यांक सांडूंक जाय, ताच्या आसपती सांडूंक जाय आनी सगळें सांडूंक जाय. ना तर तो शीस जावंक योग्य न्ही, फावो न्ही. आज आमकां ते पुराय जायना न्ही. ते सकड बापाय मेल्ल्या उपरांत, आवय मेल्ल्या उपरांत, पुता काजार जाल्ल्या उपरांत, तुवें काजार जाल्ल्या उपरांत आतां हांव एक सूरी आसा, म्हाका कोणाचो सांगात जाय. देखून हांव जेजूचो पाटलाव करता आनी कोण जेजूचो पाटलाव करता तांचे सांगाता. साबार जाणां म्हणलें आसा म्हजे कडेन, फादर म्हाका कोणी नात, हांव एक सूरी, म्हाका येवन तुमच्या सांगात रावोंक जाय. कोणाचो पाटलाव करता? म्हजो की ताचो? म्हाका येवन तुमच्या सांगात रावोंक जाय. तुम्ही ताचो पाटलाव करिनात, म्हजो पाटलाव करून पळयतात. म्हळ्यार म्हाका कोणी आधार ना, देखून आमी तुमच्या सांगात आसल्यार तुमी खंय येतात थंय आमकां सांगाणे मांगाणे करूंक. देखून हांवें पयलें सांगलां, कोणी नातल्यार हे मिसांव अखेर पर्यंत निमाणो श्वास पर्यंत मुखारसून येता. तितून पर्यंत त्या जेजूचो पाटलाव करना आमी येता, भियेनाकात. तितून पर्यंत. कित्याक हे मिसांव ताणें दिला, ताणें म्हाका विंचून काडला. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलां 15 वर्स 16 वळ, जॉन चॅप्टर 15 and verse 16. जुवांचो वांजेल 15 आनी वळ 16. देखून आज परत सांगता, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. संवसारल्या कोणेय म्हज्या आवय बापायन म्हाका विंचून काडूंक ना. खंयच्या धार्मीक वडिलांनी म्हाका विंचून काडूंक ना, भियेनाकात. खंयच्या संस्थांनी म्हाका विंचून काडूंक ना. खंयच्याय पंगडांनी, खंयच्या जाती गातीच्यांनी, खंयच्या धर्माच्यांनी म्हाका विंचून काडूंक ना. हे मिसांव मुखारसून व्हरून म्हाका कोणे विंचून काडलां? ऐका, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुम्ही भायर सर वचून, तुम्ही भायर सरात जाय, वचत जाय, फळ दीस जाय, फळ दीस जाय, उरचे तसलें फळ दीस जाय फळ दीस जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. देखून भावा भयणीनो, तुम्ही चिंतात उरचे तसलें फळ म्हळ्यार बांदलें काडटो ना म्हणून. तूं सोडना येयला भियेनाका. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार हांवें पोसुल्ले बरो मन जाती म्हणून त्योय मेल्यात, थंय मान केल्यात खंय. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार जावं पुरो, हांवें पुरो आण घाल्लें पुरय, तें पुरय कुसोन गेलां, थोडे पुराय खंय कुंभ जावन गेलां खंय. तसलें फळ न्ही. मनशाच्या काळजांत, मनशाच्या मनांत कसल्लें तें सत, जिवीत, उजवाड, भावार्थ, बरवसो, पातयेनी, धैर्य. देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, क्रिस्ताचो कोण पाटलाव करता, क्रिस्ताक तो परगट करता, क्रिस्ताक तो खांतयता, तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आसतना तो थिरयता, थीर करता. म्हाकाच क्रिस्ताची वळख दिल्या, म्हाकाच क्रिस्ताची वळख मेळ्ळ्या. आज म्हाका भावार्थाचें ध्येय मेळ्ळां. तें भावार्थाचें ध्येय म्हणजे तें थीर केलां, स्थिर केलां. देखून भावा भयणीनो, हें जावन आसा सुवार्थाचें फळ. उरता तसलें फळ. सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता तें फळ. ताका म्हणटात भावार्थाची मोर. तुज्या काळजांत ती भावार्थाची मोर. देखून भावा भयणीनो, निमाणे आमी वाचता, जायते आसा सांगूंक जाल्यार ऐका. आतां कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयलें पत्र 3 वसवार. आतां निमाणी हें उडास दवरा. सांव पावल तुका आनी म्हाका सारकें दाखोवन दिता क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें म्हणलें. आतां तुमी समजून घेया. कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 3 वळ 4 to 9 पर्यंत एगडी ऐका. 1 Corinthians chapter 3 verses 4 to 9. जेत्वा एकलो हांव पावला असो, जर तर तुमच्या पैकी कोणी एकलो हांव पावला असो, आणि अनेकलो हांव आपोल्लो असो म्हणटा, अनेकलो कोणी म्हणटा हांव आपोल्लो असो, तेदवा तुम्ही अनेक मनशा सैंबा प्रमाणे जियेतात. तुम्ही अनेक मनशा सैंबाचेच जावन जियेतात म्हण जालें. अपोल्लो म्हणल्यार कोण? अपोल्लो म्हळ्यार कोण? पाऊल म्हणल्यार कोण? पाऊल म्हळ्यार कोण? तुमकां भावार्था खाण पावलेले सेवक मात्र. ते सेवक मात्र. क्रिस्तातय तुमकां हांड पावयल्ले सेवक मात्र. क्रिस्तातय तुमकां भावार्थ दिल्ले सेवक मात्र. अपोल्लो आनी पाऊल. आनी सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतले. देखून जायत्यांनी काम केलां. सुवार्थ थोड्यांनी परगट केल्या, सोम्याची वळख दिल्या, सोम्याची कृपा जोड दिल्या. देखून आमी काम करतले. हांवें बी रोयलें
आपोलोन ताका उदाक वतले वय हांवें तें बी रोयलें तुमचें तें भावार्थाचें बी आनी कोणें तें उदाक वतलें व्हड केलें पूण ते वाडाशें केल्लें पूण तें देवान भावार्थाचें बी तुजें तें फळ दिवचें बरें वाडाशें केल्लें देवान आनी तशें आसता बी रोयतलोय बी रोयतलोय उदाक वतलोय उदाक वतलोय मुख्य न्हय मुख्य न्ही वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य तुजें तें बी कोण वाडाशें करता भावार्थाचें बी मोगाचें बी कुरपेचें बी उजवाड्याचें बी जैताचें बी जिविताचें बी तुजें तें कोण वाडाशें करता तो मात्र मुख्य आनी रोयतलो आनी उदाक वतलो एकच शेवटाक वावुरता कोण उदाक वत्ता कोण रोयता एकाच शेवटाक तो वावुरता तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरातकीत मजुरी सोडतलो आमी सर्व देवाच्या सेवेंत सहा वावराडी आमी सक्कड सहा वावराडी तुमी ताचे शेत तुमी शेत ताचेंच बांदाप देखून ताचें बांदप देखून आमी वावराडी मात्र देखून भाव भयणीनो खंयच्याय सोम्याच्या सेवकाक सोम्याचो जागो दिनाकात सुकोनी दिनाकात खाली सहा वावराडी खंयच्याच सेवकाक के दवडलो जावन कितली हाज्या पांताच्या मुखार म्हज्या मुखार आनी कोणा मुखार जातात म्हणून खंयच्याय सोम्याच्या सेवकाक सोम्याचो जागो दिनाकात आमी खाली सहा वावराडी महिमा देवाक वडवीक ताची देखून आमी परगट करता त्या सोम्याक कुर्सार रगत वारून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिल्ल्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिल्ल्या आमकां सर्गींची वाट उक्ती केल्या ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिल्ल्या सोम्याक आमी परगट करचें ताचो आमी पाटलाव करचो आनी ताका आमी महिमा दिवची देखून ह्या खामांत तुमी आमचे संगी सहा वावराडी आनी आमचे संगी तुमी मात्र न्ही आमी तुमचे संगी मात्र न्ही कोण संवसारांत सोम्या परगट करतात सोम्याच्या पाटलावदार जावन तांचे संगी आमी सक्कड सहा वावराडी देखून सर्वांक सोम्याच्या महिमे खातीर वावरच्या सर्वां संगी एका मनान एका भावार्थान एकवटान जिवंक आमी खुशी व्हरची कोण सोम्याचो पाटलाव करता तो हर एकलो सोम्याचेर दिश्ट कंसयता सोम्याचेर पाटलाव करतले कोणाचेर न्ही देखून तुजी आनी म्हजी दिश्ट सदांच सोम्याचेर आमी दवरया आनी ताचो पाटलाव करूंक आमी खुशी व्हरया आमेन